ना ही स्थिती पळयशी जाल्यार हेका कंप्लिटली आतांच्या पद्दतीन एका म्हयन्याचो जोरदार पाऊस हा आणि जोरदार पाऊस असल्या कारणान ही स्थिती निर्माण जाल्या. तेज्या उपरांत परत जर विचार करीत जाल्यार ज्यो वाटो आसल्यो उदक भायर सरपाक बंदराचेर जे उदक वयताले ते उदक बंदरार वयपाचे वाटो आतां इल्ल्यो इल्ल्यो बंद जायत गेल्या. त्या खातीर उदक हांगा ब्लॉक जावन उरता आनी परत हाय टायड असल्या कारणान उदक जे सकयल देंवोंक जाय बंदरार ते देंवोंक पावना आनी आर्का वयलें उदक आमचे थंय वयता आनी ब्लॉक जाता आनी ते रिटर्न मारता. तेज्या खातीर ही परिस्थिती परत बिचोलेन निर्माण जाल्या आनी हितूनसून एकूच सोल्युशन म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार आदले पद्दतीन वाटो आसल्यो भायर उदीक सकयल देंवपाक थंयसर प्रयत्न करून आमदारान आतां सांगलात तुमकां त्या पद्दतीन जर त्यो वाटो मोकळो करीत इल्लें इल्लें उदक सुरळीत फुडें वयतलें. म्हणजे कितें म्हणून सांगू पावसूय खूब पडटा म्हणून म्हाका दिसता उदीक ही जी सायड आहा पळय लामगांवची सायड जो व्हाळ आहा थंयसून शेतांसून उदीक येवपाक लागला. हे पयलीं जायनासलें. हांव तुका कित्याक तेजेर तेंच्यांनी शोध करूंक जाय आनी सारको तो कितें तो तेजेर सजेशन काडून कितें ते उपाय योजना करूंक जाय. म्हणून कशें म्हणून सांगू तुका पावस एकदम खूब पडटा वयरूय खूब पडटा आनी बाजारान आतां तूं जाणा बाजारान उदीक ऑलमोस्ट सेकंड टायम आतां शिरलेलें आसा. आमी इवन सकाळच्यान आमी हांगाच आसा लोकांक हेल्प करता. आमी जी शॉपां आसा तांकां तेंचे सामाना हेका तेका आमी हेल्प करता. आमचे म्युन्सिपाल्टीचो सगळो स्टाफ सुद्दां सगळो आमी हांगा डेप्यूट केल्लो. तेंच्यांनी सुद्दां खूब जाणां हेल्प केल्लेले आसा. आमी आमच्या परेन सगळे आमी जे जाय हेल्प जाय ते आमी करीत आसा. म्हणून कितें तरी हेजेर सोल्युशन काडचें पडटलें कित्याक हे आतां सेकंड टायम उदीक येयल्लेलें आसा. आतां पर्यंत दुकानान बी उदक गेलां आसतलें घरांनी खंय उदक गेलां आसतलें तशें सिच्युएशन तुमच्या पर्यंत तुमी कशें हँडल करता. आमी तेच तुका सांगलें न्हू आमी आमच्या स्टाफाक आमी फूल स्टाफ म्हणजे जो लेबर आसा आमचो तो आमी कामाक लायलो हांगा. तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें कोणाक हेल्प करूंक जाय कोणाचें सामान काडूंक जाय कोणाचें उदीक भितर म्हणजे जाता तितकें तो पर्यंत तुमी हेल्प करा लोकांक. आनी कॅज्युअलिटी बीन तशी कांय ना पुणून बऱ्यापैकी आमी काम केलां आनी आमी आसा अजून पर्यंत बाजारान आसा. हे सिच्युएशन आतां केन्नाच आसा तुमी आयकलां आसतलें उदय म्हटलां की 3.5 वरांचेर सकयल उदक देवं शकता. तर हे कंडिशना उपरांत तुमी फुडें काय आनी कितें अलर्ट बी दवरतले. आमी अलर्ट आसाच. पूण आतां पावस नासलो तरी आसतना उदीक येतालें पूण आतां पावस परत आतां स्टार्ट जाला. आतां फुडें कितें जायत ते नेम ना पुणून आमी आमचे म्युन्सिपाल्टी आमचे सगळे कावन्सिलर सगळे आमी अलर्ट आसा. आमी ऑन द टोज आसा. चडशे पळोवंक गेल्यार काय दिसता ही जी स्थिती येयला न्हू खूब वर्सांनी आय थिंक आतां कळ्ळा म्हाका 124 वर्सांचो रिकॉर्ड मे बी ब्रेक केला दिसता पावसान आनी अशी स्थिती जावपाक हो जो मुसळधार पावस चालू आसा पळय तीच हे एक जबाबदारी कशी येयलेली आसा आमचेर. आनी मेनली पळोवंक गेल्यार जे नाले बीन आहा ते कुंभ जाल्ले पळय व्हडले म्हणजे हांव बारीक म्हणिना गटरां पूण बारीकश्यो गजाली घडलेल्यो आसा. कित्याक की जेन्ना पावसा पयलीं जे 2 म्हयने आसता पळय मे आनी एप्रील ते क्रुशियल म्हयने आसता तेन्ना काम करपाक मेळटा. जे नाला गटर कितें आसता ते उस्कोवपाक मेळटा. त्या कारणान CC येयल्ल्या कारणान आमकां जाय आसलो तो लेबर घेवंक मेळ्ळो ना CCच्या कारणान. आय थिंक गव्हर्मेंटान तेजेर खंय तरी CC सुद्दां येयली जाल्यार जे लेबर घेवपाक पाबंदी आसता पळय ती तेंच्यांनी खंय तरी कमी करून ती अलाव करची. तेज्या कारणान जी गटरां बीन उस्कोवपाची कामां जाता पळय ती वेवस्थीत जातली. आनी जेन्ना पावस आनी दारान येयल्लो आसता पळय ना तेन्ना आमकां झटचें पडचें ना ही गटरां साफ करपाक. ही एक मेन जबाबदारी आसा की गटरान ते उदकाक वाट मेळना. हांगा सुद्दां पळय तुमी उदीक भितन वयता तशेंच भायर वयरसूनय चालू आसा. हेजो अर्थ कितें फ्लो येतात नो डावट पण खंय तरी फुडें ब्लॉकेज असल्या कारणान मातशें उदीक वयर येवंक लागला. दॅट्स इट. डिझास्टर मॅनेजमेंट मिटींग जाली ताच्या भितर तुम्ही पळयलां आसतलें की सगळ्या बाबतींत तुम्ही फाटल्या फावटी सांगलेलें की गटराचे आनी झाडांचे गजाली जाल्यो पण त्यो खंय तरी कमतरता पडटा अशें दिसता तुमकां. कमतरता म्हणजे मेन सांगूंक गेल्यार हांवूच ते मिटिंगेक उलयल्लो की जेणे करून 70-80 पिरायेच्यो ज्यो पयलींच्यो झाडां आसा त्यो मारच्यो म्हणून आनी ज्यो आमी परमिशनाक सुद्दां घातलेल्यो डेप्युटी कलेक्टरान त्यो आमकां परमिशनां मेळपाक लेट जालो. आतां दिल्यो सुद्दां जाल्यार फंडाचो प्रॉब्लम येता. फंड म्हाका दिसता बिचोले सांखळे आनी मयां मेळोन तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीक जो तालुका आमचो आहा बिचोली हेका मेळोन डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान कळ्ळ्या प्रमाणे 50,000 मेळटाले पयलीं
ते वाडोवपाची सुद्दां आमी हें केल्ली, तांकां विनवणी केल्ली, ते सुद्दां अजून म्हाका दिसता जालें ना काय. तरी आमदारान हे फुडाकार घेवन ते खंयचो ना खंयचो फंड अरेंज करून आमकां ती झाडां हे मारपाची सुरू केल्लेली आसा. अजून म्हणजे लेट जालोलो आहा तो. एकामेकांची अशी जीवन हानी घडची न्हू हेच देवा कडेन मागता. तेज्या पयलीं आमच्या IDCन आतां तो मेन रोड आहा थंय यो वचप आसता, थंय पळोवंक गेल्यार गुलमोहर ह्याच पावसाक 3 झाडां ऑलरेडी पडलेली आसा आनी 7-8 म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 7-8 घरां जी आसा सायडीची धर कोसळोन पडपाच्या मार्गार आसा. सो हांव इतलें देवा कडेन मागता की थंयसर जीवन हानी जावची न्हू. ते घरा बीन कांय ना सायडीक, फक्त कोण चलता वयता जर तेजेर पडले जाल्यार तितलोच त्रास आसा. म्हणजे आता सिच्युएशन जर पळयशी जाल्यार उदक आतां हांगा मार्केटान आयला, एके सायडींतल्यान येता दुसरे सायडींतल्यान येता, उदकाक वचपाक वाटूच काय ना. आतां आमी हें सिच्युएशन 15 दीस पयलीं जाल्लें, 22 दीस, तेन्ना आमी असेसमेंट केल्लें. तेन्ना आमच्या बरोबर एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसता, आकाश येता, इंजिनियर आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा. तेन्ना 2-3 गोश्टी आमच्या नदरेक आयल्यो. एक म्हणजे सार मानस, हे कुचिऱ्याचें सार मानस, तो जो व्हाळ न्हंय आसा ती डिसील करपाक जाय. दुसरो रिटेनिंग वॉल. तिसरें आमचें जें पंपींग स्टेशन आसा ताची पावर वाडोवपाक जाय, फूल टायम पंपींग करपाक जाय. आनी चवथें जो आतां बंदार आसा, वॉकिंग ट्रॅक आसा म्हणजे आमच्या सेतू संगमाकडे वचपाक, थंय तो धबधबा टू गांवकार वाडा म्हणजे तो वाडोवपाक जाय. हे थोडे कशी जाल्यार हे बिचोलेन मातशें कमी जातले. दिसार टॅक्निकल पण सांगतात जो हे कशें आसा, हे करूंक ना म्हणून जावंक ना. इतली नॅचरल कॅलमिटी जाला तुमकां खबर आसा. अंदू एकाच म्हयन्यान इतको पावस पडलो की सबंद वर्साचो एकाच म्हयन्यान पावस पडला. आयज हे 2 राती पावस भरपूर पडल्यामुळे परत एकदा उदक हे बिचोलेन ह्या 20-25 दिसां भितर येयले. आतां आमचो एक प्रश्न की हे अशेंच येत रावतले जाल्यार तेजेर कितें तरी तुमी सोल्युशन काडचें अशें हांव ऑथॉरिटींका रिक्वेस्ट करता. कित्याक सांग, बाजारकार सद्या भियेल्लेले आहा. बाजारकार म्हणटा आतां चूक टिकली, आमी बाजाराक सामान हाडपाचें काय ना. त्यामुळे तांचेर आतां व्हडलो प्रश्न येयला की अशेंच जर सिच्युएशन उरतलें जाल्यार, कित्याक सोल्युशन म्हाका दिसना इतक्या बेगीन जाय तशें. कित्याक पावस पडटा त्यामुळे खंय डिसल्टिंग बी करतलो जाल्यार कांय चान्सीस आतां ना. पण हेच्या फुडें गव्हर्मेंटान ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी एक हेचेर विचार करून ते डिसल्टिंग वेवस्थीत करचें अशी हांव तेंच्या कडेन रिक्वेस्ट करता. नाजाल्यार हे आमकां त्रासदायक वयतलें बाजारकारांक. आयज हे दिसाचें येयलां त्यामुळे आमकां तितके तरी भंय ना. हे जर रातचें येयल्लें सिच्युएशन हाता भायर वयतलें आसलें आनी ते सांबाळपाक आमचे कडेन शक्यय नासलें. आता सोमारच्यान सोमारच्यान श्रावण स्टार्ट जाता आणि त्या बरोबर 1 म्हयन्या भितर चतुर्थी येता. अशेंच जर सिच्युएशन जर उरलें जाल्यार बाजाराचेर कितको इफेक्ट पडूंक शकता तुमच्या? ना बाजारकारूच भियेल्लेले आहा न्हू, शॉपवालेच भियेले आहा. ते आतां आमचे कडेन उलयताले आमी सामान हाडप काय ना. जर अशेंच जर सिच्युएशन उरलें जाल्यार ते भियेन जर उरले जाल्यार सामान हाडटले खंयसून. बाजार कसो जातलो चवथीचो? हे माल जर ना मार्केटान जाल्यार बाजार कसो जातलो? त्यामुळे एक ऑथॉरिटीन कितें तरी तेजेर सोल्युशन काडचें. नाजाल्यार आमकां हें त्रासदायक वयतलें. हांवें तांकां एक सजेस्ट केला, रिक्वेस्ट केला की हे जे उदक जे स्टक जाता ते स्टक जाता ताका एक कारण म्हणजे थंयसर बंदर तो 4 इंची घरां आसा आनी शांतारगा थंयसर तेंच्यानी तो एक हायट त्या रस्त्याक वाडोवची आनी ते 3-4 मोरयो घालच्यो. मोरयो म्हणजे अश्यो हे उदक पास जावपाक, तरूच हें उदक हळू हळू थंय देंवोंक शकता.